दानियेल पयलो आविसूर. प्रस्तावना. हेब्रेव तोरणाटे नेबुकदनेझार राजाच्या राजवाड्यांत. जुदाच्या राजा जोहिकिमाचे राजवटकेच्या 3ऱ्या वर्सा नेबुकदनेझारान बाबिलोनियेच्या राजान जेरुसलेमाक आक्रमण केलें आनी ताका वेढो घालो. सर्वेस्परान जुदाच्या राजा जोहिकिमाक ताच्या हातांत पडोसो केलो. तशींच देवाच्या मंदिरांतलीं थोडीं आयदोणांय बी ताणें तीं आयदोणां शिनार देसांत व्हेलीं आनी आपल्या देवांच्या भांडारांत दवरलीं. इस्रायेली उंच कुलयेच्या थोड्या चेड्यांक विंचून काडूंक आपल्या मुखेल इजड्या आस्पेनाजाक राजान हुकूम घालो. ते कुडीन धोड रुपेस जानवायेच्या सगळ्या विशयांनी घडलोले सगळी खबर आसलोले 7 फूट वळखोपी आनी राजवाड्याचे सेवेक फावो सारके आसूंक जाय आसलोले. आस्पेनाजान तांकां काल्देकारांची भास उलोवंक आनी बरोवंक शिकोवंक जाय आसली. तांच्या दिसपट्या उदरपसणाक आपल्या राजकी मेजा वयलें जेवण आनी सोरो दिवची म्हूण राजान थारायलें. 3 वर्सां तांणी शिक्षण घेवचें आसलें. त्या उपरांत तांणी राजाचे सेवेक भितर सरचें आसलें. तांचे मदें जुदेयकार दानियेल, हानानिया, मिशाएल आनी आजारिया आसले. मुखेल इजड्यान तांकां दुसरीं नांवां दिलीं. दानियेलाक बेल्तेसजार नांव दिलें, हानानियाक शाद्राक, मिशाएलाक मेसाक आनी आजारियाक आबेदनेगो नांव दवरलें. राजाचें जेवण खावन आनी सोरो पिवन आपूण बश्टो ना जावंक दानियेलान थीर निचोय केल्लो. देखून आपणाक ह्या विघ्नांतलो वाटाय म्हूण ताणें मुखेल इजड्या कडेन मागलें. आनी देवाच्या भलेपणान मुखेल इजड्यान दानियेलाक मोयपासान वागयलो आनी ताच्यो भावना आनी गरजो समजून घेतल्यो. पूण ताणें दानियेलाक शिडकायलो, हांव म्हज्या धोनिया राजाक भियेतां. ताणें तुमकां जेवण आनी सोरो थारायल्यांत आनी तुमचे पिरायेच्या दुसऱ्या भुरग्यां परस तुमचीं तोंडां ताका भागलोलीं दिसत तर तुमकां लागून राजा फुडें म्हजो जीव संकश्टांत पडटलो. हें आयकून ज्या राखणदारांच्या हातांत मुखेल हिजड्यान दानियेलाक, हानानियाक, मिशाएलाक आनी आजारियाक केल्ले ताका दानियेलान म्हळें, 10 दीस तुज्या सेवकांची तूं परिक्षा करून घे आनी ह्या 10 दिसांक आमकां फकत तरकारी खावंक आनी उदक पियोंक दी. उपरांत आमचीं तोंडां पळय आनी तशेंच राजाच्या मेजा वयलें जेवतल्या भुरग्यांचीं तोंडां पळय. तांच्या आनी आमच्या तोंडां मदें सोर कर. मागीर तुका कितें दिसता तें पळय आनी त्या प्रमाणें आमचे सोरी कर. तांणी सांगलोलें तें ताणें मानून घेतलें आनी 10 दीस तांची परिक्षा केली. 10 दीस भरल्या उपरांत ते राजाच्या मेजा वयलें जेवलोल्या भुरग्यां परस रुपान आनी जिवान अदीक बरे दिसले. म्हणटच राखणदारान तांचें नेमलोलें जेवण आनी सोरो काडून तांकां तरकारी दिली. सगळे तरेचे साहित्येंत आनी विधयेंत ह्या 4 तरणाट्यांक देवान जाणवाय हिकमत दिली. दानियेलाक त्या भायर कसल्याय जिन्सांच्या दर्शनाचो आनी सपनाचो अर्थ सांगून दिवचें देणें आसलें.
राजान शिक्षण दिवंक नेमलोलो काळ भरतोच मुखेल इजड्यान तांकां नेबुकदनेझरा फुड्यान हाडून दाखयली। राजाक तांचे सारको सगळ्या तरणाट्यां मदें आनीक कोणूच मेळूंक ना। म्हणटच ते राजवाड्याचे वांगडी जाले आनी कसलेय जाणवाये आनी बुदीचे बारकाये विशीं राजान तांकां प्रश्न केलो जाल्यार ताच्या आख्या राज्यांतल्या जादूकारां आनी नशीब पारक्यां परस ते 10 पावटी अदीक हुशार आसले। सिरूस राजाच्या पयल्या वर्सा पर्यंत दानियेल थंय रावलो। आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया।